तो सद्याक एक बॉल जाता जीपीन विरेश बोरकार आणि प्रेसिडेंट आणि दोग तीग जाण आहा तातूंत ते फाटी इश्यू जाताले आतां इश्यू हायलायट जाता ते पयलीं म्हणटाले इंटरनल मॅटर म्हणून आणि तुमी क्लोजली पॉलिटिक्स फॉलो करता सद्याक तुमी खंयच्या पार्टीक एसोसिएट ना इंडिपेंडंट अशें तुमी हें करता तुमकां कितें दिसता सद्या इश्यू कितें चल्ला म्हणून हो पळय जेन्ना एक पार्टी रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही हालींच फॉर्म जाल्ली फर्स्ट टायम ते इलेक्शन लढयले आणि खूब कडेन तेणी इलेक्शन लढयलें आनी एक सीट हो आमचो जो सांतांद्रे मतदारसंघाचो ते हांवेनूय कंटेस्ट केल्ले थंय विरेश बोरकार निवडून आयलो मनोज परब हो ह्या पार्टीचो सुप्रिमो म्हणटा. आतां मातशी हिस्ट्री पळय ह्या पार्टीची पयली पार्टी कशी जल्मान आयली. जर ताजे पयलींचें इलेक्शन जर पळयत म्हणजे त्या वेळार हांव बीजेपीचो कॅन्डिडेट आशिल्लो त्या वेळार आम आदमी पक्षाचो कॅन्डिडेट रामा काणकोणकर आशिल्लो हांगा सांतांद्रे. आनी जेन्ना हांव म्हजें कॅम्पेन करतालो तेन्ना म्हाजो केन्नाय कॉन्टॅक्ट येतात न्ही बाकीच्या पार्टीचे कोण कोण वावुरपी आसता ते हांवें तेन्ना मातशें अशें पळयलें की कोण कोण ताजे बरोबर वावुरतात. तातूंत एसेंब्ली म्हणजे आम आदमी पार्टीची फुडें हांवूय त्या पार्टीन गेलो म्हाका तेंची फंक्शनींग मागीर पळयलें हांवें की तांचो एसेंब्ली मॅनेजर म्हणून आसा. सो मनोज परब त्या वेळार सांतांद्रे मतदारसंघात एसेंब्ली मॅनेजर म्हणून आम आदमी पक्षाचें काम करता. विरेश बोरकार म्हाका दिसता त्या वेळार व्हॉलंटियर म्हणजे जे मतदारसंघात थोडे व्हॉलंटियर्स ते अपॉयंट करता तो म्हणून काम करतालो आनी हे सगळे रामा काणकोणकारा बरोबर भोंवताले. रामा काणकोण तांची दाटी आशिल्ली. जुलियस बी आतां फाटीं पार्टींतल्यान भायर काडला तोवूय तांचो वर्कर त्या वेळार अशें म्हाका दिसता. आनी तेणी इलेक्शन लढयलें. कालांतरान जेन्ना इलेक्शन जालें रिजल्ट जालो कांय दिसांनी मागीर आमी पळयलें की ह्या लोकांनी आम आदमी पार्टी सोडली रामानूय सोडली आनी हेवूय म्हाका दिसता केन्ना भायर सरले हांव नकळो पूण कितें तरी इशू जाले ते इशू कितें आसता तेवूय पळोवचें पडटलें कित्याक तांणी पार्टी सोडली ती वेदर इट इज अ प्रिंसिपल बेस्ड कितें सोडलें काय आनी कितें पर्सनल इशू काय कितें गैरवेव्हार जालो तोवूय हांव नकळो म्हाका ताचेर उलोवपाचें ना सद्या तरी पूण लोकांनी चिंतपा जाय फुडें हेणी संघटना स्टार्ट केली रिव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून तातूंत हे संस्थापक मेंबर विश्वेश मनोज परब विरेश बोरकार हांगसरलोच आमच्या पिलारचो सुरज बी अशें कोण कोण आशिल्ले थोड्यांक हांव वळखता पयलीं पासून. ही पयलीं तांणी संघटना म्हणून केली आनी मुख्य उद्देश म्हणजे आमी तेंचें जेन्ना तें काम पळयलें आतां तुमी पळयात आम आदमी पार्टींतल्यान हें सोडून हांगा आयले. आम आदमी एक नॅशनल लेवल जरी ती दिल्ली तरी मेन आशिल्ली ती नॅशनल लेवल पार्टी आशिल्ली. तुमी थंयच्यान सोडलें थंय कितें तरी एक राग आसतलो कसलो आमी नकळो तो राग मागीर तो परत तो राग व्यक्त करप दिल्लीकार आनी कितें म्हणप घाटी म्हणप हें करून तांणी एक नॉन गोवन्साचे विरुद्ध गोंयांत एक वातावरण तयार केलें मायग्रंट्स म्हणून घाटी म्हणून म्हणजे हे शब्द हांव वापरता ते यूज करता ते म्हाका ते आवडना उलोवपाक. आतां हो एक प्रश्न तांणी जालो आनी सगळे गोंयचे प्रश्न कितें तरी हें आसा गोंयचे मूळ प्रश्न आमकां गोंयकारांक त्रास जाता हो मायग्रंटाक लागून. आतां हे मायग्रंट म्हणल्यार कोण हे लो लेवल काम करपी तांकां मायग्रंट म्हणपाक लागले. गोंयांत तशें पळोवपाक गेल्यार मोठे मोठे पदांचेरूय मोठे मोठे लोक आसात भायले गोंया भायले पूण तेंच्या बद्दल ते केन्ना उलयले हांवें आयकूंक नाशिल्लें. आज हे सगळें उलोवचें पडटा कित्याक ही पार्श्वभूमी आसा. तांचो दुसरो एक तांणी एक मुद्दो धरलो म्हणजे दोनूय मुद्दे इमोशनल आशिल्ले. हो एक मायग्रंटाच्या बद्दल आनी ताका लागून गोंयकार फाटीं पडटा तांकां काम मेळना धंदे तेंचे बसल्या सगळे धंदे भायले घेता धंदेकार ते जाले अशें. दुसरो मुद्दो तांणी केलो जे आमचे गोंयांतलेच लोक खूब भायर आसात जे काम धंद्या लागून भायर गेले तांकां कितें तरी आपल्या गोंया बद्दल आनी हेजे बद्दल हें आसपा जाय म्हणून जे ड्युएल सिटिजनशिपाचो इशू होवूय तांणी एक इमोशनल इशू तांणी हातांत घेतलो. आनी हाजे वयल्यान दोन गोश्टी जाल्यो एक तरणाटे जे आशिल्ले जेका काम मेळनाशिल्लें फ्रस्ट्रेट जाल्ले त्या वेळार खरेंच कांयच नाशिल्लें बी ते एक तांचे कडेन एट्रॅक्ट जाले. फायर ब्रँड उलोवप कोणाक टिका करप कोणाची भीड मुरवत धरतना कितें कितें उलोवप म्हणजे तें मागीर फट आसुनी म्हणजे हांव ते फुडें येता ताचेर पूण अशें जालें. आनी दुसरें भायलो जो आमचो गोंया भायर जो आमचो गोवन डायस्पोरा आसा तांचीय तांकां सहानुभुती मेळ्ळी आनी फक्त इमोशनलूच मेळना म्हाका दिसता आर्थीकूय मेळ्ळी. आनी वेगळ्या वेगळ्या तरेन फंड ते जमा करपाक लागले. हांवें पळयल्या त्या वेबसायटीर म्हणून म्हणटा दॅर इज नथींग रॉंग फंड कलेक्शन हे पार्टीक जायच बी केन्ना केन्ना इन्क्लुडींग इवन आमी खंय तरी तुमच्या नांवान झाडां रोयता बी अशें बी हांवें पळयल्यात तेन्ना वेबसायटीर. आतां ती झाडां खंय जाली ती हांव नकळो. आतां ही सगळी नवी जी आम आदमीची आपली RGPची झाडां आतां निवळोन पडटा पळय ती वेगळी पूण अशें करून ह्या पार्टीचो जल्म जालो. आनी मेन
शेवट तेणी केन्ना तरी मागीर पॉलिटिक्सान वचपाचो निर्णय घेतलो. राजकीय पक्ष म्हणून ते जेन्ना रजिस्टर जावपाक लागले थंयय तेणी खूब हें केली, चलाकी केली. तूं जाणा आसतलो खंयचे तरी आनी एका पार्टी बरोबर मेळयले आनी अचानक लास्ट मिनीट तांकां बॉल हो सिंबल मेळ्ळो आनी त्या पार्टीक तेणी भायर उडयली. म्हणजे हांचो जन्मूच असो आसा की तातूंतल्यान कितें तरी ह्या पार्टीचो एक तात्वीक अशें कांय ना, आयडियोलॉजिकल तातूंत कांयच ना. एक पर्सनल इगो आसता, कोणाचे राग आसता वा कोणाचे एकदम हाय एम्बिशन आसता, अशें करून ही पार्टी जाल्या. दुसरें, ही पार्टी ही सदांच कोणाक तरी टार्गेट करता, तांकां हेट करप लोकांक, तांकां तांचेर एक तरेचो वर्बल वा आनी कसलो एटॅक करप आनी लोकांच्या मनान एक हेट्रेट पैदा करून आपल्याक तेजो फायदो घेवप. अश्यो ज्यो पार्टी आसता त्यो सदां डेंजरस आसता आनी ताका लागून आमी त्या पार्टीचे केन्ना वाटेकूय वचना. पूण जे तांचे फॉलोवर आसतात, खूब फॉलोवर, अर्दे फॉलोवर प्रामाणीक आसता लोक, तांकां कितें तरी जाल्लें आसता, फ्रस्ट्रेट जाल्लें आसता, तांकां दिसलें हे खूब सिन्सियर आसा लोक, हे कितें तरी करता, गोंय राखपाक वयता, हे तांचे सदांचे स्टेटमेंट. हे सगळें जावन लोक खूब तांचे बरोबर रावले खंय तरी. आमच्या मतदारसंघान सांतांद्रेन आमकांय ताजो फटको बसलो, हांवूय रावलो, कितलेशे रावले, पूण हांगा अनपेक्षीत रित्या आसा आरजी पक्ष जिखलो आनी थंय म्हाका दिसता ह्या डिफरन्साचो स्टार्ट जाला. म्हणजे बाकी कडेन सगळे कडेन इन्क्लुडींग मनोज परब 2 कडेन रावल्लो, पडलो, बाकीचे तांचे कितें कॅन्डिडेट पडले आनी हांगा सांतांद्रेन एक मल्टी कॉर्नर फायट जावन शेवट एका थीन अशा मेजॉरिटीन, म्हणजे निसटतें भोवमत म्हणटा तसो हांगा विरेश बोरकार निवडून आयलो. आनी मनोज परब आनी ताजे भितर जर डिफरन्स पळयत जाल्यार विरेश खूब यंग असो बरोबर, मनोज ताज्याकूय मातसो चड असो ताका वर्सां चड शिकलेलोय आशिल्लो आनी कंट्रोलिंग ऑथॉरिटी आशिल्लो. आतां अचानक एक 2 पावर सेंटर जाली. MLA म्हणून जो पावर आसता विरेशाक तो आयलो, लोकां बरोबर तो वावरपाक लागलो, गोंय बरी तोवूय भोंवपाक लागलो आनी मनोज परबूय हें करपाक लागलो. म्हणजे ऑटोमॅटीक मागीर इगो इश्यू जाता. ताकाय दिसपाक लागलो की आपूण आतां एक इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स एखादो बिल्ड जाला आसतलो मनोजाच्या मनान की आपल्याक चड इम्पॉर्टन्स दिना, खंयच्याय इश्यून मागीर ताका मेळटा. ऑटोमॅटिकली जेन्ना आतां हांव सुद्दां आमी केन्नाय विरेशा बरोबर आसता, एज अ MLA आमी ताका इम्पॉर्टन्स दिवपाक जाय कसल्याय मुवमेंटान. सो आमकां तसो वायट दिसना. पूण जेंकां थोड्यांक आपल्याक एक हें जाय पडटा की अरे बाबा आपूण इम्पॉर्टंट, आपूण सुप्रिमो, तो बेश्टो MLA आसा, हें आसा. सो अश्यो ज्यो गोश्टी थोड्यो तेणें त्यो आम आदमींतल्यान घेतलेल्यो त्यो तेणें हांगा इम्प्लिमेंट केल्ल्यो. थंय तो आपूण स्वताक एखादे अरविंद केजरीवाल वा आनी कोणी वा राज ठाकरे अशें समजून तो बिहेव करपाक लागलो. आनी हातूंतल्यान जेन्ना हें फुडें फुडें वाडलें, बारीक बारीक प्रकरणां आसतलीं ती, पूण आतां जेन्ना हें आतां अंदू म्हणजे ZP इलेक्शन जावन म्हाका दिसता हाजेर चड कितें तरी इश्यू जाले. ZP इलेक्शनाकूय हांगा अशें जालें की हांगसरली जी आमकां सांतांद्रेक संबंदीत 2 ZP सीट्स आशिल्ली ती RGP जिखले. आतां ती कशी जिखली ते आतां हांव तेजेर चड उलयना, कित्याक मेन स्टायल RG पक्षाची जी आसा, जी हांवें पयलीं 2 गोश्टी म्हटल्या, मायग्रंटाची भिरांत घालप, मागीर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन म्हूण लोकांक सांगप वा आनी कितें, आनी त्याच बरोबर एक जो आमचो डायस्पोरा आसा तांकां कशें तरी हाताक धरप आनी तांचे कडच्यान खूब हांगसर कॉन्टॅक्ट पसरप, हे सगळें जें आसा तितून चवथी आनी एक गोश्ट आशिल्ली तांची की जी हांवें तांची मुळांतून पयल्या, सोशल मिडिया तांणी खूब वापरलो आनी आज तो सोशल मिडिया ते वापरतात एकमेकाक नश्ट करपाक. सो त्या वेळार तांणी सोशल मिडिया इतलो जबरदस्त वापरलो, म्हणजे ते यूट्यूब म्हण, फेसबूक म्हण, सगळें लोकांक टार्गेट करप, कितें करप, हे सगळें यूट्यूबाचेर येवप, सोशल मिडियाचेर तांचे डेलीचे व्हिडिओ काडप. त्याच बरोबर कितलेशेच फॉलोवर तांणी तयार केले आनी तातूंतले म्हाका दिसता 80-90% फेक अकाउंट आसतले. तुमी जर पळयत जाल्यार त्या लोकांक जे ते अकाउंट आसा ते कोण ऑपरेट करता कोण नको, तांकां कांय बरोवपाक कळना. ते फक्त उजो तो सिंबल, तो उजो सुद्दां बरोवपाक एखादें कळना आसतलें. हांव हें मुद्दम म्हणटा, आय एम नॉट कमेंटिंग ऑन इंटेलिजन्स ऑफ एनीबडी, पूण गोश्टी अश्यो आसा की लोकांक वापरले, नवे अकाउंट, फेक अकाउंट केले आनी ही फेक जी आसा, म्हणजे BJP भाशेन जशी BJP नॅशनल लेवलाचेर काम करता तशी हे गोंयान बुद्धिभेद करप, हेट्रेड पैदा करप, हे सगळें करून अशें फेक अकाउंट करप, ट्रोलिंग करप, कोणाकूय टार्गेट करप, हे सगळें करून ते हांगा काम करताले आनी ताका खूब भुरगे बळी पडटा. वायट हें दिसता की भुरगे आपले फ्युचर, एक जे तरणाटे आसता तेंचे फ्युचर कितें हाजो तेणी कितें विचार केला काय ना हांव नको, बट ते शिकपा जाय, तांकां खंय तरी काम मेळपा जाय, ते बरे भशेन कन्स्ट्रक्टीव काम करता, ते रस्त्यार देवपाचे, बोवाळ करपाचो, मिटिंगेक भोंवपाचे, ह्यो गोश्टी तेणी म्हाका दिसता तेजेर चड विचार करूना. तांकां गर्दी जाय आशिल्ली, झुंड जाय आशिल्ली आनी ती झुंडीच्या बळार मागीर कोणाक टार्गेट करप आनी हें करप.
आता हे जेन्ना असल्यो ज्यो गोष्टी करतात ह्यो सगळ्यो ज्यो हांवें मेन्शन केल्या त्यो केन्नाय परत आपल्याचेर परत येता. म्हणजे जश्यो ज्यो काही पार्टी असतात त्यो प्रिन्सिपल बेस्ड पार्टी असतात, एकामेकाच्या मोगाचेर असतात, ट्रस्टाचेर असतात. त्यो पार्टी आनी ह्यो ज्यो पार्टी आसा RGP सारकी विच इज बॉर्न विथ सम हेट्रेड इन मायंड, कोणाचे तरी विरुद्ध चळवळ करप, कितें तरी करप, बरें कामां करप, कांय प्रॉब्लेम ना, पूण तेवूय कन्स्ट्रक्टिवली करचें पडटा. सदांच जर तूं रस्त्यार देंवलो आनी जेन्ना MLA जावन सदांच रस्त्यार देंवलो जाल्यारूय प्रॉब्लेम. तूं लोकांनी तुका निवडून दिल्लो आसता तुजी कामां करपाक, लोकांक रस्त्यार घेवन सदांच येवपाची गरज नासता. आतां आमचे आनी कितलेशेच ऑपोजिशन MLA आसा जे आपली कामां करतात, इश्यू असले ते झगडटा सरकारा कडेन, पूण सदांच अशें रस्त्यार देंवतले येना. म्हणजे हांव कांय म्हणना त्या बाबतींत सध्या, पूण ह्यो ज्यो गोश्टी आसात तातूंत एक खंय तरी हांगा म्हाका दिसता जेन्ना ही ZPचें इलेक्शन जालें थंय खंय तरी खतखत सुरू जालो, मागीर थोडी एजिटेशन जाली. आमच्या हांगा युनिटी मॉल जालो, करमळे कितें तरी थंयचो तें कन्स्ट्रक्शन जालें, ताजेर तांकां थंय ZPचें सीट मेळ्ळें. हांगा युनिटी मॉलाचो इश्यू आशिल्लो. हे सगळे इश्यू घेवन हें करून हे हांगा एक तरेचें वातावरण तेणी केलें आनी विरेशाक 1-2 सीट हांगसरले ZPचे मेळ्ळे. आनी ताका आनिकूय खूब फॅक्टर आशिल्ले, म्हणजे काँग्रेसींतले डिस्ग्रंटल एलिमेंट, आनी खंयचे तरी डिस्ग्रंटल एलिमेंट, हांणी भितरल्यान BJPतले थोडे नेते तांणी हांगा पयशे मोडून आपलेच BJPचे कॅन्डिडेट हरोवपाचो प्लॅन केलो सांताक्रूज. त्याच बरोबर हांगा आमचा सेंट लॉरेन्स जो मतदारसंघ आशिल्लो थंय आमचे थोडे काँग्रेसीचेच कार्यकर्ते, खंते कार्यकर्ते आशिल्ले, तांकांय हांगसरलीच काँग्रेस कॅन्डिडेट एखादी नाका आशिल्ली, तांणी हें करून आर्जीक जिखोवपाचो यत्न केलो आनी अशे प्रयत्नांतल्यान आर्जी हांगा जिखली. आतां हांगसरल्यान जेन्ना सुरवात जाली एखादे परत मनोज मातसो खसलो आसतलो, ताकाय दिसलें की आपल्याला आनी खंयच हें चलना, सद्या विरेश हॅज बिकम डिफॅक्टो लिडर ऑफ द पार्टी. आतां हे तेजें म्हाका दिसता एक इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स, एक जी भिरांत आसता ती ताजी भायर सरली आनी थंयच्यान खंय तरी हें सुरू जालें. त्याच बरोबर विरेशाचे जे सपोर्टर आसा तेवूय आतां जुलियस हाचें नांव खूब फावट येता, ताका ताणी पार्टींतल्यान काडलो. अशें आयकूंक येता की जुलियसान मनोजाक कितें तरी म्हटलें आनी ताजे वयल्यान हें सगळें सुरू जालें. दीज आर ऑल निमतां, म्हणजे बाकीचे खूब इश्यू आसतले, पूण म्हाका दिसता हातूंत मेन विरेश बोरकार एज अ MLA आज एक 5 वर्सां ताका टर्म जावपाचो जाला, आनी परत इलेक्शन जालें. ताजी एक ताणें एक मॅच्युरिटी हांगा हितूंतल्यान दाखोवंक जाय आशिल्ली. म्हणजे पार्टीन झगडी जाताच, हांव दुसरी पार्टी तेंची झगडी जावं म्हाका बरें दिसता अशें न्ही. पार्टीन खंय तरी कोफजांव जाता, झगडी जाता, तात्वीक आसत वेगळी गोश्ट, पूण असली गोश्टी आसा तेन्ना कोणे तरी ते सांबाळचें पडटा. आज त्या पार्टीन तशें कोण समंजस मनीस कोणूच ना अशें म्हाका दिसता. म्हणजे एक तर कोणें हेजी सायड घेतल्या, दुसऱ्यान हेजी सायड घेतल्या आनी ते लटाफटी करता. थोड्यांचें कितें जालां की एकाच मतदारसंघान 2-2 लिडर आसा अशें हांवें आयकलां. म्हणजे सांताक्रूज दोगूय जाण असेंब्ली लडोवपाक सोदता RGPतल्यान म्हणून 2 कॅम्प पडल्या. हांगाय अशेंच कितें जावपाक शकता. अशें करून थोड्यांक BJP बरोबर सायड रावपाचें आसा अश्यो गोश्टी. म्हणजे हांव फक्त सगळें सारकें अशें म्हणना, पूण ह्यो गोश्टी आमी आयकल्या. कोणाक तरी एकट्याक काँग्रेसी बरोबर रावन निवडून येवपाक जाय, नॉर्थान कोणाक तरी BJP बरोबर रावन निवडून येवपाक जाय. ह्योय गोश्टी आसा. ही सगळी जी टसल आसा, मागीर कोण तरी वचून एका नॅशनल लेवलाच्या लिडराक मेळटा, दुसऱ्याक सांगनासतना म्हणून थंय इश्यू सुरू जाल्या. ह्यो गोश्टी खूब आसात. म्हणजे म्हाका त्यो सगळ्यो फोडून म्हाका चड इंट्रस्ट ना हातूंत, पूण आज सकाळींच म्हाका आनी एका कोण तरी MLAन दाखयलें, अरे पळय बाय कितें चल्लां. हेचे मनोज परबाचे कितें तरी पोस्ट आसा आनी फाटल्यान जे वाचलेले आपलो आमचो अक्षयचो पंच आसा ताजे वाचलेले. सो हे जेन्ना तुमी पळयतात ही भुरगेपण जाता. हे भुरगेपणाचे जे खेळ आसात इट इज नॉट अ मॅच्युअर पार्टी. आनी विदीन 4 इयर ही पार्टी आपले आंग खरें जें कितें रूप आसा तें लोकां मुखार तेणी हाडलां. ह्या पार्टीक तात्वीक बेस कांयच ना. तरणाट्यांनी ह्या पार्टीक भुलो जायना. तुमकां दिसता कितें तरी हें करता, बोवाळ करता, पूण तशें कांय ना. इट इज नॉट दॅट तरणाट्याचो जेन जे बी म्हणटा तशेंय ना. मॅच्युअर लिडरशीप आसपाक जाय. तुमी नेपाळाक जर एग्जाम्पल पळयत, आज नेपाळाचो प्रायम मिनिस्टर आसा, ही इज बिहेविंग मॅच्युअरली. तो यंग आसा. आतां तामिळनाडूक पयर एक यंग हें जालो CM जालो विजय, ही इज बिहेविंग मॅच्युअरली. म्हणजे मातूय इगो ना, हें ना. तो स्वता ऑपोजिशन लिडराच्या घरा वचून स्टॉलिनाक मेळटा, बाकीच्यांक मेळटा. म्हणजे ही जी मॅच्युरिटी आसा ती ह्या पार्टी कडेन ना आनी ती येवचीय ना. कित्याक तो बॅकग्रावंडूच ना ह्या पार्टी. सो हें जावपाचेंच आशिल्लें, केन्ना तरी जावपाची आशिल्ली ही झगडी. आनी जर मनोज परबाची ओवरऑल जर तुमी एक सायकोलॉजिकल एक स्टडी करीत जाल्यार दीस हिस्ट्री, ताजी जी हिस्ट्री आसा, म्हाका ताजी पर्सनल लायफाचेरूय उलोवपाचें ना, पूण खूब फावटी हें सगळें पर्सनल आनी हें सगळें स्टडी करचें पडटा. कोणूय लिडर, कित्याक फाल्यां लिडरा फाटल्यान 1000 लोक उबे रावता, ते फाल्यां त्रासान पडूं जायना.
आनी लोकांनी पळोवपाक जाय बाबा लिडर कसो आसा, इज ही सिन्सियर, इज ही फॉर युअर कॉज, हो भितरल्या खंय तरी डिलिंगां करता. ह्यो गोश्टी इम्पॉर्टंट आसता. हे लोकांनी म्हाका वेदर विरेश बोरकार आनी मनोज परब झगडटा आनी आरजीचे डिसइंडियन जाता हेजें म्हाका कांय पडलेलें ना. लोक तरणाटे आनी खरेंच म्हाजे बरोबरूय खूब आवडपी कार्यकर्ते मागीर तांचे बरोबर गेल्यात, हांवें तांकांय पळयल्यात आनी ते ज्या जाग्यार तेन्ना आशिल्ले तशेंच आसा. पूण म्हणजे स्वता त्रास काडटा, हांगा भोंवता खंय वता, खंय आपयता थंय बावडे धांवतात, स्वताच्या पयशांनी पयशे नासतना. खरी गोश्ट आसती, तांकां एखादी आवड आसतली, पूण वापरुपाक जायना लोकांक. म्हणजे प्रत्येक गोश्टीन जर लोकांक वापरले आनी फक्त आपल्या फायद्याचे पळयले, हाजेर म्हाजो आक्षेप आसा. म्हणून हे जे आयज जें कितें चल्लां तें फुडें म्हाका दिसता तातूंतल्यान परत ते एक जावपाची जालें जाल्यार सुद्दां एक बेश्टी तडजोड जाली जाल्यार सुद्दां इट वील बी टेम्पररी मलमपट्टी नाल्यार एक टेप लायता पळय तशी आसतली, भितर जखम उरतली आनी एकमेकाचेर तांचो ट्रस्ट ना. कार्यकर्त्यांचो तेंचो एकमेकाचेर ट्रस्ट ना. आतां तेणी ऑलरेडी सायडीक घेवपाक लागल्या, कित्याक आज मनोज परबान 7-8 तरी लोकांचेर म्हाका दिसता फेसबुकाचेर, हांव चड पळयना ताचे, म्हाका कोणी तरी दाखयलें, आय एम नॉट इवन हिज फ्रेंड दिसता, पूण म्हाका ते दाखयले, नांवां थोडी वळखीची दिसली तेंचे लिडरांची. केन्ना मेळ्ळा ते प्रत्येकाचे हेजे काडटलो ताचे काडटलो, म्हणजे जी गोश्ट तो दुसऱ्याच्या बाबतींत उलयतालो, म्हणजे ते काँग्रेसीचे जावं बीजेपीचे जावं आम आदमीचे लिडर जावं, तुमचे आपूण हें करतलो तें करतलो, तुमचे पोस्ट मॉर्टम करतलो, आज स्वताचेच पोस्ट मॉर्टम आरजी पक्षाक करपाची पाळी आयल्या. आनी ताका लागून हांव म्हणटा की लोकांनी विचार करपाक जाय. पार्ट्यो हांव म्हणना हा नाल्यार तुमी हे खंय तरी व्हडल्या पार्टीकूच सपोर्ट अशें न्ही, आनीक दुसरें, पूण एक लोकांनी पारखुवपाक जाय की हे मनीस कित्याक लागून उबे आसा, ते कितें करूंक सोदता, हे समाजाचें बरें करपा आसा काय ना, ताची राजकीय कारकीर्द सारकी आसतली काय ना, नॉन करप्ट आसतली काय ना, काय ते आनी खंय तरी महाराष्ट्रा वचून कोणा कडेन कॉम्प्रोमायज करतले, कर्नाटकान वचून कोणा कडेन कॉम्प्रोमायज करतले, दिल्लीक वचून कोणा कडेन कॉम्प्रोमायज करतले, हे सगळ्यो गोश्टी पळोवपाक जाय. आनी म्हाका ते आज ह्यो खूब पळोवपाक दिसल्यो, कित्याक हांवें आतां बारीक पळयलां, म्हणजे म्हाकाय खूब फावटी वीट दिसता ह्या पॉलिटिक्साचो. केन्ना केन्ना आमी कितें तरी बरें करपाक सोदता, पूण लोकांक तें नाका. लोकांक उलोवपी मनीस जाय, तांकां फकाणां मारून तांकां तापोवपी, तांकां घेवन नाचपी मनीस जाय. आनी जे मनीस आमी खूब फावटी आमचे बरोबर पळयल्या, ते असले गोश्टींनी तांकांय उमेद दिसता, ते थंय वयता, भुलता, मतां दिता, कितें करता आमी नकळो. पूण हांगसरल्यान समाजाचें कांय बरें जायना. राजकारणान जर बरे मनीस येवपा आसत जाल्यार म्हाका दिसता ही वाट ही राजकारणांतली. कित्याक तांणी आरजी पक्षान प्रामुख्यान म्हाका याद आसा, हो आयज हे दोग जाण झगडल्या, पक्षाची स्थापना जाल्ल्याच्यानूच टप्प्या टप्प्यान इम्पॉर्टंट लिडर, फावंडर लिडरूय तांचे सोडून गेल्ले आसा. ते बाकीच्याय पार्टीनी जातात, पूण तेंची गोश्ट वेगळी आनी ही जी गोश्ट, म्हणजे तुमी एक व्हडलें हें करून क्रांतिकारी म्हणून आनी कितें म्हणून सोपूत घेवन जे पळय करताले, तातूंतले तुमचे कितले लिडर आयज पयलींचे जे आसा ते फावंडर मेंबर थोड्यांक अक्षरशः मारून भायर धांवडलेले आसा, तांचेर एटॅक केल्लो आसा. ह्यो गोश्टी आसात. म्हणटकूच हें हितून नवें कांय ना. आतां मातशें पब्लिकली आनी दुसरें म्हणल्यार सोशल मिडियाचेर हें सगळें जें व्हांवता, जशें एक गटार जशें आतां तें ओपन जालां आनी तातूंतल्यान हें सगळें भायर सरता. अजून म्हाका दिसता विरेश तसो तितलो त्या बाबतींत उलोवना, तितले तेणें शाणपणां केलां, पूण म्हाका दिसता विरेशानूय एक डिसिजन घेवपा जाय. आमकां आमच्या सांताद्रे मतदारसंघाची कामां केली जाय. आमकां तुज्या आरजी पक्षाचे वा बाकीचे विशय आमकां नाका, तुजे कोणाचे हें आसता, तूं त्या बाबतींत आतां तुजी उरलेली कारकीर्द यू फोकस ऑन इट. कित्याक आमी खूब पळयलां हांगा तशी कामांय व्हडली कांय जाली ना, कोणाची कामां धंद्याची लोकांची कामां जाली नात, फक्त शब्दाचे बुडबुडे, नाचप हें खूब जालें. सिरियसली काम करपाच्या वेळारूच तुमी आज हे तुमचे भितर झगडटात. सो लोकांनी विश्वास तरी कोणाचेर दवरपाचो. लोकांनी जेन्ना लोकांच्या दारान आमी सगळे वयतात, हांवूय वयता, लोकांक एक तुमचे बद्दल ट्रस्ट आसता. तो ट्रस्ट तांणी एक मताच्या रुपान तुमचे दिला, तूं यू आर अ ट्रस्टी ऑफ दॅट. तो विश्वास तुमी सार्थ दवरात आनी पार्टी तुमची मोडली वा पार्टींतलो हेका भायर काडलो ताका भायर काडलो इज इमटेरियल फॉर अस. कित्याक आज ती पार्टी नांवाकूच आसा, व्हडलें कांयच त्या पार्टीन तशें केल्लें ना. आनी लोकांनी तांकां जशें दाखोवन दिलां, खास करून लोकसभेच्या इलेक्शनाक मनोज परबाकूय तांणी दाखोवन दिलें की यू आर नॉट अ मास लिडर, तुजी तशी बेज ना. परत एक झेडपीक मातशें हांगा थोडें यश मेळ्ळें, पूण ताका हांवें सांगली कारणां कितें आसा. सो ह्यो गोश्टी आसात. आनी म्हाका दिसता एक म्हाजें एनालिसीस की लोकांनी ह्या पासून शादूर रावचें. मजा पळय कोणी झगडटा तेन्ना तूं म्हणटलें हांव विरोधी, म्हाका तशी मजा दिसना हातूंत. ते दीज आर ऑल एक्सपेक्टेड. पूण हितूंतल्यान आमी कितें तरी थोडो शिकपा जाय. आनी जे कोण बरे लिडर आसा, शिकलेले लिडर आसा, वा जे संयमी आसात,
वा जे आपली तुमची कामां लोकांची सरकारा कडेन मांडून ती करून बरे भशेन करूंक शकता, भुरग्यांक एक दिशा दिवपाक शकता, तशे लिडर म्हाका दिसता लोकांनी वळखून निवडूं जाय. आनी ते आरजी पक्षान आसूं वा बीजेपीन आसूं वा आम आदमी पक्ष आसूं वा काँग्रेसीन आसूं, अशे लिडर वा इंडिपेंडंट आसूं, अशे लिडर लोकांनी निवडून हाडपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक आयज आमी एक इलेक्शनाक कांय थोडे दिसा भितर आसा आनी हे सगळें इलेक्शनाचें नाटक. घडये खूब जाण अशें एका प्रँकूय म्हणटा, म्हणजे हांव सगळ्यो गोश्टी तुमकां उलयता, म्हाजें तशें कांयच एक कन्क्लुजन आसूं ना. आरजी पक्षान फाटीं कितें तरी एक प्रँक केलें, हेवूय एखादें प्रँक आसूं शकता. ना रे, आपूण नॉर्थाक ते वटेन खंय तरी बीजेपी बरोबर रावता, तूं हे वटेन काँग्रेसी बरोबर राव, आमी झगडल्या भशेन दाखोवया. लोक हेवूय उलयतात. म्हणजे हांव ग्रावंडार आसा, हांव लोकां कडेन सगळ्या कडेन मेळटा, उलयता. प्रत्येकाची वेगळी वेगळी हेजेर एक प्रतिक्रिया आसा ती हांव उलयतां, कित्याक आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू डीप ऑफ दीस. पूण ह्यो सगळ्यो प्रतिक्रिया जर पळयल्यो जाल्यार लोकांचो हळूहळू ह्या सिस्टमा वयलो विश्वास वयता. तांकां दिसता की आमी कितेंय करूं, आमी कशें तरी कोणाक तरी हें करून हाडटा आनी आमचो अपेक्षा भंग जाता. तेका लागून लोक निर्शेतात. घडये फुडले फावट इलेक्शनाचेरय ताचो परिणाम जातलो. तो विरेशाक मारक बसतलो काय आनी कोणाक मारक बसतलो वा मनोज परब नामशेष जातलो हें आमी नकळो, कित्याक फायनली पीपल वील डिसायड. पूण म्हाका दिसता राजकारणान अशे पक्ष येता वयता. हांवें मदीं एक्चुली हाजेर स्टडी केली, एक रिसर्च पेपर सुद्दां. आरजी पक्ष म्हणजे ऑल्दो आय एम अपोनंट, हांवें तांचो डेटा घेतलो, पळयलो, कंपेर केलो. जशी महाराष्ट्रवादी पक्ष तेन्ना वाडलो, युनायटेड गोवन पक्ष वाडलो, कोणाक हे लागीं आसात, कशे हे मुखार सरतले. आतां भाऊसाहेबा सारको लिडर जालो, जॅक सिकेरा सारको लिडर जालो, वेदर मनोज परब इज ऑफ दॅट कॅलिबर, वेदर विरेश इज ऑफ दॅट कॅलिबर. ह्यो सगळ्यो हांवेनूय स्टडी केल्या, कित्याक राजकारणान हें सगळें शिकचेंच पडटा. पूण म्हाका दिसता इतिहासांतल्यान हे लोक कांय शिकूना आनी इतिहासाचे तांकां वावडे आसतलेच बी, व्हडले कांय इतिहासूय नकळो आसतले. पूण म्हाका दिसता आज वर्तमान आनी हे फ्युचर जे आसा, फुडलो आमचो जो फुडार आसा स्पेशली तरणाट्याचो, ताजेर म्हाका दिसता लोकांनी लक्ष दिवपाक जाय. आनी खास करून यूथ जनरेशन जें आसा, यंग जनरेशन, तांणी म्हाका दिसता हेजेर विचार करूंक जाय. व्हांवता म्हूण कोणा बरोबर नाचप, धांवप, आनी हांव अशें म्हणना की बाबा हेच अशें म्हणून. त्यो मोठ्यो मोठ्यो पार्ट्यो आसा त्योय तुमकां वापरतात, वापरुपाक दिवनाका स्वता. बरे भशेन रावा, डिफरन्सीस आसनी. समज आतां म्हाजे बरोबर 5 भुरगीं आहा, म्हाका 5 भुरग्यांनी क्वेश्चन कितें विचारीत म्हाका आवडटलें, तुजी आमकां हें आवडुना, तूं हें कित्याक करता, अशें विचारपी करेज आसपाक जाय. तशी जर आसत जाल्यार ती मॅच्युअर पार्टी, नाजाल्यार ती पार्टी न्ही. सो म्हाका दिसता हेजेर जें कितें घडटा तातूंतल्यान आनी एक 7-8 दीस हाजेर बोवाळ चलतलो, कितें तरी क्लॅशीस जातले, घडये वॉयलंटूय जावपाक शकता. जावं जायना पूण जावपाक शकता, कित्याक आज अशी परिस्थिती आसा. आनी हे जे लिडर जे म्हणटाले ह्या पार्टीचे, त्या लिडराची हिस्ट्री पळयल्या आसत. हांव कोणाक टार्गेट करिना, पूण आमी ते पळयला लागींच्यान आनी बरें ना. पूण खास करून सांतांद्रे मतदारसंघाक हे मारक आसा. सर, तुम्ही म्हणटा की आरजीपी आयडियोलॉजी ना, आरजीपी गोंयची रिजनल पार्टी जावं ना आनी ते सदांच लोगोचेर उलयता. आनी तेंचो एक स्लोगन टायपा उजो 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 म्हणल्यार एक सेफ्टी कन्सर्न जावपाक जाय. ताजेर तुमी कशें पळयता? पळय, आयडियोलॉजी ही खूब मोठी आसता. ताका तातलीक एक बळट जी म्हणटा आमी, तितून प्रिंसिपल्स आसतात, तेजे बद्दल ताका तेंचे ऑब्जेक्टीव आसता, मिशन आसता. आनी फक्त एक येवप ना, आमकां गोंय राखपा जाय, हें गोंय राखपा जाय हो अर्थ हाजो ही आयडियोलॉजी जायना. हें तुमचें एक मिशन जाता. पूण तें कित्याक आनी कशें, आनी तुमी तें कशे भशेन करतले, तें कित्याक लागून, गोंयचें पर्यावरण, गोंयचे आनी संस्कृती राखपा जाय, हेजेर प्रत्येकाचेर जे तुमचे विचार आसा. आनी इंडियन स्पेशली जे भारतीय राज्य घटना, सगळे पक्ष, हे सगळे राजकीय जे आमचे हे अस्तित्व आसा, दॅट इज ऑल बाउंड टू कॉन्स्टिट्यूशन. तुमी जे पयलीं तुमचे डिमांड करता ते पयलीं कॉन्स्टिट्यूशनाक घट धरून आसा काय ना हें पयलीं पळोवपाक जाय. कॉन्स्टिट्यूशन जर राखपाचें जर तुमचें काम आसत जाल्यार खुबश्यो गोश्टी तांणी ज्यो मांडल्या आनी ज्यो त्या लोकांक सांगताल्यो, दे आर नॉट पॉसिबल. मागीर आयडियोलॉजी खंयची आसली? आयडियोलॉजी फक्त कितें म्हणजे एक सांगप, मती भ्रमीत करपा सारकें, गोंय राखतले, घाटयां धांवणयतले, हेका धांवणयतले, हेका मारतले, तें करतले, ह्यो गोश्टी आयडियोलॉजीन बसनात. आनी त्योच फुडें अश्यो मागीर परतता. म्हणजे आयडियोलॉजी जर आसत जाल्यार लोक थंड रावतात, ते चिंततात फुडें कितें करपाचें, आनी हळू करून तितूंतल्यान ते आपलें उद्दिश्ट गाठतात. ताका 5 वर्सां लागत, 10 वर्सां लागत, एखादें लेटूय जावपाक शकता, खूब वर्सांनी पार्टी जिखपाक शकता. बरी आयडियोलॉजी आसता, वायटूय आसता. आतां एखादें बीजेपी, तांची आयडियोलॉजी आसा, खूब वर्सां लागले तांकां, 0 MLA जाले, 2 जाले, 30 जाले, 40 जाले, खंयच्या स्टेटींनी अचानक 200 जाले. आयडियोलॉजिकल बेज आसा तांची, ती ते वाडयतात. ती बरी काय वायट आतां हांव ह्या वेळार उलयना,
काँग्रेसीचें तशें आसा. काँग्रेस हो एका चळवळींतल्यान वयर सरलेलो पार्टी आसा. आम आदमी तसोच पब्लीक चळवळींतल्यान वयर सरलेलो. आतां तेजोच ऑफशूट जशें हांवें पयलीं सांगलें, हे सगळे आम आदमीचे व्हॉलंटियर कार्यकर्ते, थोडे पेड कार्यकर्ते आशिल्ले. हेवूय लोकांक कळपा जाय गोश्टी ह्यो. कोण पेड कार्यकर्ते आशिल्ले, कोणाक पगार मेळटालो, कोणाची बिलां कोणा सेटल करता, म्हणजे बारीक सारीक गोश्टी. पूण त्यो कळपा जाय की अशें काम करपी मनीस आसता ते पक्षाचे अशे हेजेर नासता. पक्ष त्याग जाय, सॅक्रिफायस जाय, तसो नासता. जर हांव पयशाक लागून काम करता, म्हाका पगार मेळटा, जाल्यार हो फाल्यां पार्टीचो लिडर कसो जावपाक शकतलो? तशें जायना. सो म्हाका दिसता ही जी तेंची गोंय राखपाची स्लोगन वा पोगो, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो चड करून भूलभुलया. एट्रॅक्टिव्ह पॅकेजींग केलें तांणी, तितून फेक थोड्यो गोश्टी घातल्यो, थोड्यो इलिगल गोश्टी घातल्यो, अनकॉन्स्टिट्युशनल गोश्टी घातल्यो. कित्याक लोकांक आयज तें आवडटा. लोकांक कितें आसा, सिंपल सादो सरळ खरें उलोवपी मनीस एखादो केन्नाय नाका आसता. तांकां असले गोश्टी भुलोवन सांगपी मनीस अश्यो एड्स आवडटा. आनी आयज तें जनरेशन तशें आसा, लोकूय तशे आसात. सो गोश्टी ह्यो थोड्यो जाता, पूण केन्ना तरी ह्यो गोश्टी वयर येता. आनी त्यो आतां ह्या वेळार इलेक्शनाच्या पयलीं आयल्यात. घडये फुडें ताजें हांव कितें जालें तो नकळो, हेजो परिणाम कितेंय जावपाक शकता. पूण कोणूच सेफ ना हेतूंतल्यान. जे कोण आतां हे झगडटा ते कोण तातूंतल्यान सेफ ना. तांणीय तेजेर विचार करपा जाय आनी म्हाका दिसता हितूंतल्यान मार्क काडपा जाय. सर, लोकांक दिसताले जेन्ना झॅडपीचे इलेक्शन जाले, दोनी जिखून आयले आरजीपीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडर विरीश MLA. पूण सद्याक तेंचे पार्टींतल्यान जे विरीशाक कोण कोण कनेक्टेड आहा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, ताकाच ते भायर काडटा. खंय तरी तेच ताका वीक करूंक पळयता विरीशाक. पण तुका हांवें एक सांगलें पयलीं, झॅडपीचें इलेक्शनूय जे कशें जालें, म्हणजे तुका आतां हांव म्हणजे एक एक्सिडेंटली सेंट सांतांद्रे हो मतदारसंघ मदीं पडला. एका सायडी आमी सांताक्रूजच्या पार्टा बरोबर आसा, झॅडपी जो सांताक्रूज आशिल्लो, आनी दुसरे सायडी करमळेचोच आमचो सेंट लॉरेन्स करमळे आमकां पडटाले. आतां जर मातसो जर तूं पळय, तूं म्हणजे आय विल जस्ट गो इन टू डिटेल. आतां आमची ही जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ली खंयची सेंट लॉरेन्स, थंय धाकू मडकयकार म्हणजे जो अध्यक्षूय जालो हेजो झॅडपीचो, तो हांगा कॅन्डिडेट म्हणून BJPचो आशिल्लो. ताणें भरपूर कामां केल्या. म्हणजे इतकी कामां म्हाका खंयचेच कोणें करूं ना. म्हाजो एक फ्रेंड तो, पार्टीचो मतभेद आसूं, आमचे थ्रू सुद्दां म्हणजे आमी आमचे कडल्यानूय म्हणजे आमची कामांय ताणें केल्या. सो सगळ्यांक अशें दिसतालें की BJP पार्टी कशी तरी ते मॅनेज करून ताका थंय परत निवडून हाडटली. पूण पार्टीन तें सगळें रिजर्वेशन आनी कितें करून त्रांगडे करून लास्ट मिनीट अशें केलें की ते कॅन्डिडेटूच सारके कोणाक दवरुपा मेळना जालें. तातूंत विरेशानूय दवरलो कॅन्डिडेट, बाकीच्यान सगळ्यांनी दवरलो. थंय एक जो प्रश्न आशिल्लो लोकल, जो थंयच्याच पंचांनी पयलीं एका पंचान काडलेलो, एक करमळेचो इशू कन्स्ट्रक्शनाचो, तो इशू तांणी तापोवन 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 थंय मातशें लोकांक खूब दळोवन थंय एक वोटींग आपल्या वटेन वळून घेतली आनी तातूंतल्यान ते थंय जिखले. दुसरे BJPनूय डिस्कंटेंट आशिल्लो, कित्याक तर धाकूक टिकेट दिवना. तांचे खूब भितरले विरोधक जे आशिल्ले, कोण एक्टीव जाले, कोणें कितें केलें हांव नकळो, पूण तांणी पक्षा खातीर तितलें काम केलें ना. सिल्वेराची लिडरशीप आसा ती हांगा BJPची इफेक्टीव ना. तो सगळ्यांक बरोबर घेवन काम करूंक शकना. ताजी एक जी टीम आसा ती टिमीक बरोबर बाकीचे कोण जेल जायना. ओरिजिनल BJP वालेय तांचे बरोबर सारके ना. सो तो सगळो राग तेणी आयते वेळार थंय काडलो. आनी काँग्रेसीचोय प्रॉब्लेम जालो, मेन काँग्रेसीचो प्रॉब्लेम जालो, कित्याक काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट जिखलो आशिल्लो. काँग्रेसी टिकेट दिल्ली कॅन्डिडेटाक, महिला OBC हांगा आशिल्ली त्यांनी. पूण जो मेन जे स्ट्रॉंग होल्ड काँग्रेसीचे आक्षी आनी गोवा वेल्ला आशिल्लो, थंय काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी काँग्रेसीक वोटींग करूं ना. आनी जर हिस्ट्री पळयत, इन्क्लुडींग तांणी BJPय करूं ना, ती ऑटोमॅटिकली तेणी आरजीक केली. आतां हांगाय परत आयडियोलॉजी, म्हणजे आतां काँग्रेस कार्यकर्तेच जर आरजीक वोट करपाक कित्याक गेले? कित्याक थंय इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स आशिल्लो. हांगसरले थोड्या लिडरांक दिसतालें की ते आतां ही झॅडपीक ही कॅन्डिडेटाक दिला, फाल्यां विधानसभेक आनी खंयच्या कॅन्डिडेटाक दितले. आमकां कोणाकूच हांगा चान्स पडपाना फुडें काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट म्हणून. आक्षी आनी गोवा वेल्लाचे थोड्यांक दिसतालें, म्हणजे सगळ्यांक म्हणना. पूण तांणी अपप्रचार केलो. खूब जाण लोकांक तांणी आपले वटेन लास्ट मिनीट भोवून तांकां अशें हें केलें आनी म्हणलें ना, आमी मुद्दाम आतां कितें करुया ह्या फावट की आमी आरजीक वोट. आनी ही फॅक्ट आसा, हांव सांगता ह्यो गोश्टी, कित्याक आय वॉज ऑन द ग्रावंड डुईंग दॅट. आय वॉज वर्कींग वीथ काँग्रेस कॅन्डिडेट. हांवें तेन्नाच आम आदमी पार्टी काँग्रेस कॅन्डिडेट प्रचाराक सोडलेली. आनी अशें करून म्हणजे आय हॅव प्रूफ,
म्हाका धमक्यो सुद्दां येयल्यो जेन्ना हांवें हे उक्ताडार हाडले, हांवें सोशल मिडियाचेर हें घातलें, अमको अमको मनीस अमकें करता, म्हाका लंडनाच्यान सुद्दां धमक्यो येयल्यो. ज्या दिसा हांव पोलिंगाक वेळार भोंवतालो कॅन्डिडेट, त्या दिसा सुद्दां म्हाका अमेरिकेंतल्यान एकट्या भुरग्याचो फोन आयला. तुका आमी बायला पळोवन घेतले, तूं असो उलयता, हेजे विरुद्ध तशें उलयता, तेजे विरुद्ध उलयता, तूं कोण आनी कितें, आनी बुरशे बीन गाळी. म्हणजे हें आमकां संवय जाल्या राजकारणांत ह्यो केन्नाय घेवचें पडटा. पूण अशी गोश्ट सो हो प्रकार हांगा जालो. सो ताजे फाटल्यान विरेजाचें मे बी 50% कंट्रिब्युशन आसूं शकता, 50% हें बाकीच्याचें कंट्रिब्युशन. सांताक्रूज एक्झिस्टींग जो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसलो विनेबल, जो फाटले फावट जिखलेलो, ताज्या बद्दलूय नेगेटिविटी स्प्रेड जाली. दुसरें जे बाकीचे जे प्रोजेक्ट्स म्हणजे थंय एज्युटेशन जाल्ली ताजी तेणी एक आपल्या वापर केलो. तिसरो थंय बीजेपीन आनी थंयचो बीजेपीचोय कॅन्डिडेट वीक आशिल्लो. बीजेपीच्या अर्दे लोकांक म्हणजे कोणाकूच तो कॅन्डिडेटाक लोक वळखनाशिल्ले. थंय बीजेपीवाल्यांनी काम करूं ना. आनी मेनली थंय परत काँग्रेस, बीजेपी आनी काँग्रेस ह्या दोगांनी त्याच सायडीचो म्हणजे आमच्या तिसवाडी म्हालांतलो आनी एक सामको मोठो पॉवरफूल लिडर, तो झेडपी इलेक्शनाक ताणें हांगा इंट्रस्ट दाखयलो. म्हणजे ताजें लक्ष सद्या सांताक्रूज मतदारसंघाचेर आसा. आनी थंय फुडें नर्चर करपाक फ्रॉम विधानसभेच्या पॉयंट ऑफ व्यू फुडें आपलें लक्ष थंय घालपाक लागून ताणें हांगा काँग्रेसीकूय हरोवपाचें आनी बीजेपीकूय हरोवपाचें अशें हें करून डिसायड करून थंय चॅनलायज केले. आतां ते कशें चॅनलायज केले, हांव चॅनल जेन्ना म्हणटा ते चॅनल खूब तरेचे आसता. म्हणजे मायंड लेवल आसता आनी कितें रिसोर्सीस आसता, आनी ते करून थंय तिजो पराभव जालो. म्हणजे काँग्रेसीक तो हातांतल्यान सीट गेलो. थंय परत इन्सिडंटली एक आरजीक एक एडवांटेज मेळ्ळी. तांचे एखादें 50% कंट्रिब्युशन, 50% हे बाकीचे जे घटक आसा ते तांकां खूब फावटी दिसलें की आतां आमी आरजीक हें करुया, मागीर आमी परत कितें तरी करतले. पूण ह्यो गोश्टी ह्यो तेणी स्वताच्या पांयार आपली कुराड मारून घेतली आनी एक आरजीक थंय एंट्री करून दिली. आनी आतां जी झगडी जाली हेंची आरजी भितर, ताजें मूळ ते थंयच आसा. सांताक्रूज फुडें कोण सुपिरियर हाजेरूय आसा. थंयचे दोन तांचे खंदे कार्यकर्ते लिडर आसा, तांचो इशू आसा. तेय हे थोडे दिसान एकमेकाचे विरुद्ध कितें आक्रमण करताले, कितें तरी जातले. सो ह्यो गोश्टी पळय आसा न्ही, म्हणजे मेनली हे पर्सनल इगो, पर्सनल इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स आनी एक तरेचो एक एम्बिशन जे आसा आपलें, तें जाता तितके बेगीन आपूण खंय तरी वयर पावतलो. खूब जाणे यंग आसा, राजकारणान खूब वर्सांय काडची पडटा. केन्ना केन्ना कितलीं वर्सां तुजें कांयच नासतना केन्ना एकादी तूं निवडून येवपाक शकता. कोणी प्रत्येक जाण आशेर जगता वा कितें आसता. पूण एक सगळ्याच विरेश बोरकार भशेन एकदम लकी जावन जिखले अशें ना. सो ह्यो गोश्टी आसात, प्रत्येकाक पाशयेच काडचे पडटा. लोकांक जाय तशें घडटलें. पूण हे सगळे जाण आज कितें तरी आपूण तरी मुखार घोडे दाखोवपाचें, खंयची तरी आपूण फुडें कितें तरी मोठें हें जावपाचें. आज म्हाका दिसता लिडरशीप शिकपाची तयारी खूब जाणांची कमी आसा. की अभ्यास जायो, स्टडी करपा जाय मॅटर्स, इन्क्लुडींग विरेश बोरकार. तो मॅटर ताजे कडेन स्टडी ना. आनी आतां म्हणजे एक मेन आतां इशू जातलो कितें, म्हणजे आतां आनी 30 असेंब्ली बी सेशन आसलें जाल्यार वी वूड हॅव सीन आज हे जे ताजे विरुद्ध जे आसात लोक चडशे, ते सगळे जाण ताका असेंब्लीन हेल्प करताले. क्वेश्चन ड्राफ्टींग, सगळे तेजे क्वेश्चन विचारप, तेजे पॉयंट्स घालप, हे सगळ्याची टीम वर्क आसा. ती एकटो मनीस करूं शकना. इवन विजय सरदेसाय कडेन टीम आसता आनी ते अभ्यास करून आमदाराक ते उलोवपा रायट आसा म्हणून आमदार उलयतालो. पूण आतां ते पळयत जाल्यार एखादी ती परिस्थिती कठीण आसा. तशें हांगा अभ्यासू व्यक्तिमत्व त्या पार्टीन ना. सो म्हाका दिसता एनिवे ह्यो सगळ्यो गोश्टी सेकंडरी. पूण मेन जी गजाल आसा ती ही की ही पार्टी एक प्रिंसिपल बेज ना, तेजो एक बेज आसतो भक्कम ना. आनी ती बेज अशी म्हणजे जशें आमी प्लेईंग कार्डाचो बंगलो बांदता आनी त्या बंगल्यान एक कोण तरी किंग आसता आसता आनी एक मातसो कोणें एक काडत तो बंगलो पडटा. आज ही परिस्थिती तशी जाल्या. आनीक फुडें वतात कितें जाता ती हांव नकळो. हांव म्हाज्या तरी पर्सनल हेतूंतल्यान हांव पार्टीक त्या विशीस दिता. रिजनल पार्टी गोंयांत जाय. आज एमजी पार्टी रिजनल म्हणून काबार जाल्ली आसा. गोवा फॉरवर्डूय एक एका व्यक्तीचेरूच आसा, ही चड वाडना. आरजीक एक होप आशिल्लो खंय तरी रिजनल पार्टी म्हणून काम करपाक आनी बरें काम करपाक, ती आज अशी डिसइंटिग्रेट जाल्या. मागीर मागीर फाल्यां म्हणटलें कितें हे काँग्रेसीचें काम, हे बीजेपीचें काम, ते आमच्यो पार्ट्यो फोडटात. तुमी ते फोडपाक कित्याक दिता? हे ते कांय करिना. हे स्वताच्याच पांयान स्वताच्याच हातून आपल्या पांयार कुराड मारता जाल्यार कोण कितें करतलो? सो म्हाका दिसता थोडे खंय तरी पार्टीन वतले, पार्टीक लागून झगडटले, सिंबला लागून झगडटले आनीक
कितें जातलें हांव नकळो, पूण लॉस हो लोकांचो जातलो अशें म्हाका दिसता. सर तुम्ही सांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे रहिवासी आणि तुमची एक पॉलिटिकल जर्नी आहा, थोड्या पार्टी वांगडा तुम्ही काम केला क्लोजली कनेक्टेड जावन, आणि तुम्ही फाटी कॉन्टेस्टूय केला इलेक्शन्स. हय. सो ह्या फावट तुम्ही परत कॉन्टेस्ट करतले वो कशें कितें आहा? पळय, कॉन्टेस्ट करतलो म्हणल्यार जेन्ना तूं एक्टीव पॉलिटिक्सान आसता, आनी हांव स्वता तरी म्हाका एक्टीव पॉलिटिक्सान, जरी आमी सदांच कार्यकर्त्यांक घेवन भोंवना, पूण हांव एक्टीव पॉलिटिक्सान आसा राजकारणान, आनी खास करून सांतांद्रेन खंय खंय कितें घडटा, कितें घडना, कितें बरें कितें वायट हें हांव सदां पळयत आसता. ज्या ज्या जाग्यार खंय आवाज उठोवपाचो आसा हांव उठयतां. खूब फावटी हांव पयलीं आवाज उठयतां आनी मागीर हांवें उठयला वा म्हणून एखाद वेळ MLA थंय धांवून येता, आनी बाकीचे कोणी उठयता आसतले. रामाय आसा हांगा, कशे लिडर खूब आसा हांगा, बरे बरे उलोवप आसा. आतां प्रत्येकाची एक हें आसा, आनी हांवें 2 इलेक्शन कंटेस्ट केला. फर्स्ट टायम आय वॉज नॉट रेडी. म्हाका अचानक पार्टी सांगलें आनी म्हाका उमेदवारी दिली भारतीय जनता पक्षान, कित्याक म्हजो भाव पयलीं आशिल्लो आनी तांकां एक पोकळी जाली निर्माण. घडये तांकां दिसलें आसतलें, हांव म्हणना तें फॅमिली राज अशें, पूण एखादें तांकां दिसतालें की म्हाज्या रुपान एक तांकां बरो कॅन्डिडेट मेळ्ळो, आनी म्हाका कांयच टायम मेळुना, संदी मेळुना. हांव देंवलो इलेक्शनान, भोंवलो, आनी त्या वेळार म्हाका अक्षरशा मतदारसंघाची खरी म्हणजे परिस्थिती कळ्ळी. हांव पडलो एक्चुली, जिखलेलो जाल्यार म्हाज्या एखाद्या मस्तकां वयतलें आशिल्लें. बरें जालें पडलो तसो हांव म्हणटा तरी, कित्याक फर्स्ट टायम तशें जायना आनी खूब फावट मागीर दिसता आपल्याक पाकां फुट्टा. पूण हांवें 5 वर्सां नाउमेद न जाता पार्टीचें काम केलें, अक्षरशः सगळे लोकांचें आनी पार्टीचें. म्हणजे आनी BJP पार्टी नाशिल्लो, आनी BJPची एक हें आसा कितें, पक्षाचे कार्यक्रम लोकांच्या कडेन व्हरप, पूण लोकांचें कांय पक्षाक सांगप ना. हांव तेवूय करतालो. मरिनाचो जो विशय आसा वा बाकीचे सगळे विशय हांव पार्टी नासतना सुद्दां हांव रस्त्यार देंवला, पार्टीचे सरकाराच्या विरुद्ध न्हिदोलें, आनी तांकां सांगलाय बी हांवें. म्हाका म्हणलें पार्टीचें हें ना, म्हाका लोकांचे प्रश्न घेवपा जाय, तुमकां जर दिसता तुमी लोकां बरोबर सॉल्व करा. तेणी म्हाका सांगलें ना, प्रॉब्लेम ना आमकां. म्हणजे वयल्यान तरी सांगलें, भितरल्यान नकळो. पूण अशें हांवें काम केलें, आनी घडये जर हांव त्याच पक्षान त्या वेळार आशिल्लो, मदीं तेणी पक्ष काँग्रेस स्प्लीट केलो, सिल्वेराक घेतलो भितर, आनी ताका तेणी उमेदवारी दिवपाचें सगळें केलें. आनीक म्हाका जेन्ना ह्यो ज्यो गोश्टी कळ्ळ्यो, आनीक जेन्ना दिसलें की पार्टी आमकांय कांयच अशी रिस्पॉन्स दिना, पार्टीक कितें तरी वेगळें तांचो उद्दिश्ट आसा, तांणी कितें तरी वेगळें ठरयलां, त्या वेळार हांवें, म्हणजे आमी तशी झगडी करुना, वादेवादी करुना, हांव बरे भाशेन उलोवन तांचे कडच्यान भायर सरलो. म्हणजे हांवें तांकां सांगूना म्हाजो फुडें कितें प्लॅन आसा, पूण हांव म्हणलें हांव पार्टीन रावपाचो ना, आनी तसो हांव भायर सरलो. म्हाजें आजून कोणा कडेन वायट पडना पर्सनली, सगळे अजून बरे म्हाजे कडेन उलयता BJPतले लोक. म्हणजे पर्सनली तरी म्हाज्या आयडियोलॉजिकल पार्टी कडेन अजुनूय डिफरन्सीस आसा, आनी पयलींय आशिल्ले, पूण आमी तितून केन्नाच तांची जी कसली बाकीची कितें तांणी पापां केल्या तितून आमी कित्यानूच तितून सहभागी ना. सो इन दॅट सेन्स आय एम क्लीन एंड क्लियर अबाउट दॅट. आतां आयत्या वेळार म्हाका त्या वेळार खूब पार्टीचे ऑफर आशिल्ले, पूण हांवें तातूंत पळयल्यान एक आम आदमी पार्टी म्हाका तातूंतल्यान क्लीन दिसली, बरी दिसली, ग्रावंड लेवलाचेर काम करता, म्हणून हांवें आम आदमी तर्फे निवडणूक लडयली, जशी खूब पयलीं ठरयल्लें हांवें. पूण मागीर एंट्री म्हाका खूब लेट घेवची पडली, ताका टॅक्टिकल रिजन आसा, हांव ते सगळें सांगना आतां, पूण पयलीं केल्लें जाल्यारूय म्हाका खूब त्रास करतले आसले कोण कोण. सो हांवें लास्ट मिनीट थंय एंट्री घेतली, आनी परत मागीर लोक म्हणना तुवें लास्ट एंट्री घेतली, आमकां पार्टी नवी जाली, तुका आमी हरशीं जाल्यार वोट कर, अशें सगळें निमतां आसतात न्ही प्रत्येकाची. म्हाजें म्हणणें कितें आसा, जर तुमकां कोणाकूय निवडून दिवपा तो मनीस तो खंयची पार्टी खंयचे हें तें पळयनासतना त्या मनशाक तुमी सपोर्ट करता जाय. पार्टीचे निमित्त केन्नाय पार्टीचे निमित्त आसता, केन्नाय आनी कितें निमित्त, असल्यो सगळ्यो गोश्टी आसता. आतां परत जर तूं म्हाका जर विचारीत, म्हणजे हालीं परत हांवें आम आदमी पार्टीचें काम भरपूर केलें, आमी इंडिया अलायन्सा बरोबरूय काम केलें लोकसभे वेळार, ZP वेळारूय मागीर हांवें काँग्रेसीचें काम केलें, आनी त्याच वेळार हांवें म्हणजे थोड्यो घटना हांवेंनूय पर्सनली पळयल्यो, म्हाका थोड्यो पटना, आनी हांवें पार्टी सोडली. आनी पार्टी सोडली त्या वेळार अशें तेवूय पार्टी कडेन सगळे म्हाजे फ्रेंड आसात, कोणाचे कडेन पर्सनल डिफरन्स ना, रायट फ्रॉम टॉप, म्हणजे तेंची मेन लिडरशीप आसा, वा गोंयचे सगळे MLA जावं लिडर जावं, आनी तशें खूब जाणांनी सोडलां, हांवें सोडली. पूण म्हाजो असो येना म्हाका बाबा हांगा ह्या पार्टीची टिकेट जाय वा त्या पार्टी टिकेट जाय, हांव त्या बाबतींत निर्धार आसा. खंयची पार्टी समजा म्हाका अप्रोच जातली वा म्हाका खंयच्या पार्टीचे कडेन कंटेस्ट करपा आसा हें हांवें अजून थारोवना. तुवें जशें विचारलें तुका कंटेस्ट करपाची उमेद आसा काय ना, म्हाका कंटेस्ट करपाची उमेद आसा. कित्याक म्हाका दिसता कितें, जें हांवें तेन्ना BJP लिडरशिपाकूय सांगलें, हांवें तांकां सांगलें हांव तुमचे कडेन टिकेट मागना. तुमकां दिसता हांव ह्या मतदारसंघाची कितें कामां करतलो जाल्यार तुमी म्हाका टिकेट दिया, हांव ती संदी तुमगेली साथ ठरयतलो. पूण जर तुमी म्हाज्याकूय वायट कॅन्डिडेट दिलो
म्हणजे म्हाका दिसता म्हाजी एक लेवल आसा एज अ कॅन्डिडेट, म्हाजो एक अभ्यास आसा, तयारी आसा, स्टडी आसा. तुमी जर म्हाज्याकूय जर वायट कॅन्डिडेट जर बरो ना असो लायक ना ताका जर तुमी कॅन्डिडेट दिले जाल्यार हांव तुमकां तुमच्या बरोबर ना आनी हांव तुमकां सपोर्टूय करपाना त्या मनशाक आनी घडये पार्टी सोडली. हांवें तांकां सांगलें त्या प्रमाणे हांवें पार्टी सोडलेली. म्हणजे ह्यो गोश्टी खूब थोड्यो गोश्टी भितरल्यो आसता, पूण हे टॉप लिडर एटलीस्ट 2 जाण तरी हेका साक्षीदार आसा. दे आर नॉट इम्पॉर्टंट आतां सध्या, पूण सांगचें पडटा. सो जर इलेक्शन आतां परत लडोवपाची म्हणजे आतां जर तुवें आतांची इलेक्शन पळयली आनी इलेक्शन लडोवपाची तयारी, इलेक्शन लडोवपाक जी साधन संपत्ती आनी ह्यो गोश्टी त्यो खूब मोठ्यो दिसता. घडये कोणाकूय दिसता जाल्यार ना अशेंच इलेक्शन लडोवपाक जाता आनी जावपाकूय शकता. सो आय डोंट नो, आय मे कंटेस्ट. म्हाका कंटेस्ट करपाची उमेद आसा, पूण तें कशें कंटेस्ट करप, कितें कंटेस्ट करप आनी त्या म्हणसर हांगा मतदारसंघाचें स्वरूपूय बदलपाक शकता, आनी कितें जावपाक शकता वा आनी कितें गोश्टी जावपाक शकता. सो एवरीथींग इज ओपन. पूण म्हाका फक्त इलेक्शन लडोवन निवडून येवन MLA जावन काम करपाचें अशें न्हू. म्हाज्यान जर शक्य जाता म्हजें काम आतांचें आसा तेंवूय सांबाळून हांव ट्राय करतां. थोडे इश्यूज घेवपाचे सगळेच घेवपाक म्हाका शक्य जायना, कित्याक म्हाजें स्वताचें काम आसा, नोकरी आसा, ती म्हाका पळोवचीच पडटा आनी तितूंतल्यान हांव बाकीचें काम करता. लोकांक जर दिसता की हो फुडाराक एकाद वेळ आमचे प्रश्न वेवस्थीत मांडपाक शकतलो, आमकां रस्त्यार हाडिनासतना हो प्रश्न ते सोडोवन दवरपाक शकतलो, बरे रिलेशनान ऑफिसरां कडेन, कित्याक हांव जाणा म्हाजे ऑलमोस्ट सगळे गव्हर्मेंट जे ऑफिसर आसा तांकां हांव वळखता. थोडे म्हजे स्टुडंट, थोडे म्हजे फ्रेंड, थोडे आमचे बरे हितचिंतक आनी आमचो प्रत्येका कडेन एप्रोच आसा. रायट फ्रॉम कोणी IAS सुद्दां ऑफिसर आसत, भायले सुद्दां, एक 5 मिनटां भितर वी कॅन टॉक, वी कॅन अंडरस्टँड आनी एकमेकाची एक बरी जी वेवलेंथ आसा ती जुळटा. लिडरांच्याय बाबतींत तशें हांव केन्ना फर्स्ट टायम लायफान हांव म्हाजो भाव सुद्दां जेन्ना MLA तेन्ना हांव मुद्दम कोणाच लिडराक मेळनाशिल्लो. एक तेन्नाचे CM पर्रीकर सोडून जाल्यार हांव आनी कोणाक चडसो त्या लिडराक मेळनाशिल्लो. ताकाय मेळपाची वेगळी कारण आसलें, आमचें पर्सनल कांय नाशिल्लें, पूण ताका लागून आमी पयस रावताले. पूण म्हाका दिसता की हांव एक लिडरूच न्ही, टॉप लिडर नॅशनल वा स्टेट वा कोणी अशे इन्फ्लुएन्शियल मनीस, आय कॅन टॉक टू दॅम. त्याच वेळार हांव ग्रावंड लेवला वयर एक सादो शेतकरी आसत, कोणी कामकरी आसत, कोण विद्यार्थी आसत, कोण बायलो आसत, कश्टकरी आसत, तांचे कडल्यान हांव त्या लेवलाचेर वचून उलोवपाक आनी काम करपाक शकता. आनी आज म्हाका दिसता मतदारसंघान वा गोंयान वा खंय अशा मनशाची गरज आसा जे सर्वसामान्याचे प्रश्न वयले लोकां कडेन, जे पॉलिसी मेकर आसात, जे हे सॉल्व करूं शकता, ते लोकां कडेन जर तुमी ते वेवस्थीत रित्या पावयत आनी ते सॉल्व करपाक जर जायत जाल्यार अशे मनीस जाय. आतां ते मनीस जर लोकांची जबाबदारी आसा तसले मनीस निवडून हाडपाची. बेश्टेच नाचलो, पयशे दिले आनी कितें दिले ताजे फाटल्यान धांवलो आनी खूब फावटी वायट दिसता. लोक आपल्याक कितें मेळटलें, आपल्याक वोट मारल्यार कितले दितले, आपल्याक बुथार, म्हणजे ह्यो गोश्टी उलोवपाचे न्ही, पूण हें सगळें आसा. पूण ताका लागून एक एकदां राजकारण नाका जाता. पूण आय एम होपफूल आमी जेन्ना राजकारणान देंवल्यात ते कितें तरी बरें जावपाक जाय, राजकारण निवळ जावपाक जाय आनी शिकलेले मनीस राजकारणान येवपाक जाय अशी म्हाजी तरी एक वीश आसा. आनीकूय म्हाज्याकूय कोणी बरो आनी कोणी तरणाटे राजकारणान येवचें, तांणी कितें तरी करचें अशी म्हाका तरी दिसता. पूण ग्रासरूट लेवलाचेर तुमी काम पयलीं करात अशी म्हाजी तरी हें आसा. कितें तरी काम करा, म्हणजे तें राजकीयूच न्हू. हांव म्हाज्या स्कुलाचें काम करतालो, आय एम रनिंग अ स्कूल, बाकीचें कितें कल्चरल क्षेत्र हें सगळें आमी करताले, एज्युकेशनान करताले. राजकारणानूच करपाक जाय अशें ना. आनी खास करून बाकीचे खंय तरी क्षेत्रांत काम करून हांगा येवपाक जाय. स्वताची एक कितें तरी करून दाखोवपाक जाय कर्तबगारी. मागीरूच तुका राजकारणान येयल्यार अर्थ आसा. नाजाल्यार राजकारण हें जोडपाचें साधन जातलें आनीक नांव जोडपाचें साधन जातलें. म्हाका दिसता तें नाका. आनी नासतनाय आमचें नांव आसा, आमकां किंमत आसा, रेस्पेद आसा. आमी तितूंतल्यानूच मुखार सरतले. राजकारणान कोण फुडें खंय पावता आनी तो जालो वा ना म्हाका व्हडलें पडलेलें ना. लोकांक जर जाय जाल्यार जातलें. आमी लोकांच्या मताचो आदर करता. सो तुमकां लास्ट क्वेश्चन विचारता, जशी तुमी इच्छा दाखयल्या 2027 इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक लागून. सद्याक हांगा सांदोळे कॉन्स्टिट्युन्सीन जो MLA आहा RGPचो आहा, सद्याक तेजे रिफ्ट चल्ला त्याच्याच पार्टी वांगडा आनी प्रेजिडंटा वांगडा. एजो बेनिफीट तुमकां कितें जावंक शकता 2027 इलेक्शनाक? हांवें राजकारण सदांच हांव म्हाजें जें राजकारण करता तें हांव दुसऱ्याचे अशें रिफ्ट, दुसऱ्याक वायट म्हणून, दुसऱ्याचेर अननेसरी टिका करपाकूय जाय. अननेसरी ताका क्रिटिसायज करून म्हाका म्हाजी पोळी भाजपाची ना.
तांचे जे घरान म्हणजे आयज समज तूं तेंची स्वताची ती फॅमिली, कित्याक खूब फावटी मनोज परवी म्हणटालो हो म्हाजो भुरगो कसो वा भाव कसो, सगळ्यो गोश्टी आसा आयज ते जगाडपा लोकांक येदो ते मजा दिसतली. कित्याक लोकांक खूब फावटी सोशल मिडियाचेर कशें आसता, सगळ्यांक मजा पळोवपाची मजा आसता. कोणाचें वायट जालें कोणाचें बरें जालें कोण पळोवपा नाका, पूण तांचे तेका फाल्यां समज आतां कोण हांव निवडून येयलो वा आनी कोणी निवडून येयली आनी ते झगडले म्हणून हो निवडून येयलो, ही गोश्ट म्हाका तरी पटपाची ना. लोकांनी ते झगडटा, तेजी हें जालां, तेंचे दोगांची फाटाफूट जाली म्हणून हो निवडून येयलो अशें म्हणून कितें अर्थ आसा. तुका स्वताची तुज्या कर्तबगारीचेर, तुज्या कामगिरीचेर जर लोक तुका एक 6-7 हजार लोक जर सपोर्ट करता जाल्यार तुवें निवडून येवचो अवश्य. दुसरे झगडटा मागीर दुसरे आनी कितें आसा म्हणून म्हाका तें आवडना. आनीक दुर्दैवान हे पॉलिटिक्स अशेंच आसा, प्रत्येक जण दुसऱ्याक टार्गेट करप, दुसऱ्याक हें करप. मागीर ते नॅशनल लेवलाचेरूय तुवें जशें पळयलां BJPचे पॉलिटिक्स वा आनी कोणाचे अशेंच चल्लां की बरी गोश्टी कांय सांगना, पॉझिटीव कांयच सांगना, विकासाच्यो गोश्टी कोणूच करिना, फुडाराच्यो गोश्टी कोणूच करना, सोशल डेव्हलपमेंटच्यो गोश्टी कोण करिना, कल्चरल आनी हे सगळे एड्युकेशनाचे हेल्थाचे कोण उलयना. आनी फक्त मागीर एकमेकाची उणी दुणी काडप, क्रिटिसायज करप आनीक बाकीच्या यंत्रणाचो दुरुपयोग करप आनी तातूंतल्यान निवडून येवप. फाल्यां ताजेर सत्ता ही जी आसा ती लोकांच्या एका बऱ्याक ना. ही स्वताचीच स्वार्थ सादपाक ही सत्ता आसा तशी आमकां नाका. म्हाका म्हाजें कांय साध्य करपाचें ना. म्हाका म्हाजें स्वताचें जें हांवें जें कितें म्हाका करपाचें आसा माफक सर्व तें हांवें केलें. आमकां हे सत्तेन ताजे वयर सरपाचें ना. आनी ताका लागून म्हाका दिसता बऱ्या मार्गान आतां ते साम दाम दंड भेद अशें म्हणटा राजकारणान. म्हाका तोच प्रश्न आसता, हे दंड भेद हे कित्याक करपाक जाय. तुमी साम म्हणजे बऱ्या मार्गान निवडून येया. प्रत्येक जाण आपापल्या जाहीरनामो सांगा. आतां म्हणजे खूब फावटी हांवें फॉरेनाक आतां पयर हंगेरीक नवो प्रायम मिनिस्टर निवडून आयलो, कितले बरे भाशेन इलेक्शन जालें आनी तो प्रायम मिनिस्टर इतलो सिंपल अशें आसा. म्हणजे ही जी डेमोक्रेटीक व्हॅल्यूज आसा तातूंत कशें आसता की तूं कित्याक लागून उबो रावला, तुका कितें करपाचें आसा, तुजे हे 10 पॉयंट हांव हे 10 पॉयंट करतलो ते लोकांक पटपा जाय आनी तुवें ते फुडलें करपाक जाय. आनी ओवरऑल जग खंय चल्लां, आयज कितें चल्लां, इराणाक कितें चल्लां आनी खंय कितें चल्लां, ताजो आमचेर कितें परिणाम जातलो. आयत्यार आयला आनी आतां म्हणटलो तूं भांगर घेवं नाका आनी हें घेवं नाका. दीस इज आतां हे हांव जेन्ना इमेच्युअर पॉलिटिक्स म्हणटा आमच्या RGP, आज BJPचे टॉप लिडर इन्क्लुडींग प्रायम मिनिस्टर मोदी इज ऑल्सो प्लेइंग इमेच्युअर पॉलिटिक्स. लोकांक खेळयतात, लोकांच्या भावनाचेर घेतात, तेच बाकीचे पॉलिटिशियन शिकतात. तेका लागून म्हाजो हेजेर आक्षेप आसा. बरे मनीस बरे रितीन हांगा राजकारण चलपाक जाय आनी बरे तरेन सत्ता चलपाक जाय. म्हाका तसो हें आसा आनी तेकाच कितें तरी अर्थ आसा. रावपाचें प्रत्येकाचें कर्तव्य. एखाद्या हांव खंयच्या पार्टीक रावतलो, कितें करतलो, कंटेस्ट करपाक कांयच प्रॉब्लेम ना. कोणूच आडोवपाक शकना म्हाका कंटेस्ट करपाक म्हाका जाय जाल्यार. सो दॅट इज ओपन. पूण ते पळोवया फुडें कितें जाता तें. सर, लोक आणि सोशल एक्टिविस्ट सदांच म्हणटा की ओपोजिशनान वांगडा येवचे. आता फाटी जे इलेक्शनाचे रिझल्ट येयला बाकीच्या स्टेटीन, इजी आहा दिसता 2027 इलेक्शन गोंयान. पळय, एकठांय येवप आतां म्हाका हांव कालूच हेजेर चिंत्तालो. एकठांय येवप म्हणजे आतां हें अलायन्स जें जालें, म्हणजे आतां तूं आनी मातसो फाटी आमी जेन्ना इमर्जन्सी जाली आनी त्या वेळार मागीर सगळे खूब डिस्कंटेंट जालो लोकांचो आनी सगळ्यो पार्टी शेवट मागीर एक जाले आनी एक पार्टी जाली, जनता पार्टी. मागीर फुडें कालांतरान ती सत्तेर आयली. त्या वेळार इलेक्शनान 1977 आनी फुडें मागीर ती फुटली. तेतून भारतीय जनता पार्टी जाली आनी खंयच्यो जाल्यो जनता दल जाल्यो, लोकदल जाल्यो, कितल्योश्योच जाल्यो. ते फुटल्यो मागीर, इन्क्लुडींग भारतीय जनता पक्षाचो जन्म तातूंतल्यानूच जालो. म्हाका दिसता आज न्ही परतूय आघाडी करचे पेक्षा एक पार्टी जावं जाय. एक जेन्ना सगळे मेळून एका पार्टीन येतले, वेगळो विचार हांव परत मांडटा. कित्याक आघाडी करतकूच आतां आघाडी मे बिगाडी म्हणटा तशें. म्हणजे आतां सद्या तूं तामिळनाडू पळय, आघाडी आशिल्ली, मागीर दुसरी पार्टी आयली, थंय कितें तरी कुरपूर सुरू जाली, हेणें ताका सपोर्ट केलो, ताणें ताका सपोर्ट केलो, ह्यो गोश्टी जाता. त्या पेक्षा म्हाका दिसता आज परत जे आतां अमेरिकेक आसा 2 पार्टी सिस्टम, मेनली डेमोक्रेट्स आनी ही जी आसा ती कंजर्वेटिव्ह आसा ती, सो रिपब्लिकन. म्हाका दिसता आज बेजिकली ह्यो अश्यो खंय तरी अश्यो पार्टी कॉन्सोलिडेशन जावं जाय. आघाडी न्ही, पार्टी एकठांय जावं जाय. आनी एक पार्टी जर जाली जाल्यार BJPक ती टक्कर दिवपाक शकतली आनी तातूंतल्यान कितें तरी ऑल्टरनेटिव्ह. लोकसभेक आमी सारके म्हणजे ऑपोजिशन सामकें क्लोज आयिल्ले. आतां एक चंद्रबाबू नायडू आनी आपलो नितीश कुमार हांणी दगाबाजी केली सुरवातेच्यानूच. ना जाल्यार BJP आज खंय आशिल्ली गव्हर्मेंटान. आज जरी ते हे ज्यो गोश्टी कित्याक ह्यो ल्हान ल्हान स्टेट इलेक्शन्स कंट्रोल करपाक खूब इजी.
लोकसभेन तांकां तांची जागा दाखोवन दिली. इतली तुमी 10 वर्सां राज्य करूनय तुमकां अक्षरशः दमशाक जाल्ली ते तुमी मानिना, तुमी सांगना आतां त्यो गोश्टी पार्ट्यो. पूण तांकां इवन नरेंद्र मोदी एज अ प्रायम मिनिस्टर आसुनय वाराणसीन हरपाच्या मार्गार आशिल्लो. मागीर हें कशें जाता? लोक बेजार आसा. आनी हें खंय तरी जेन्ना ही यंत्रणा म्हणजे आयज ही जी इलेक्शन कमिशन, आपले सेंट्रल फोर्सीस, समटायम्स इवन ज्युडिशियरी, हे सगळे मेळून एक जे कोल्युजन जें जालां आनी तेजो मागीर कळटा इलेक्शन जातकूच जेन्ना कोण तरी चीफ सेक्रेटरी जाता, कोण एडवायजर जाता, जो फाटल्या आनी SIRाचेर आशिल्लो तेच मनीस जेन्ना तेन्ना हे सगळे सेटींग कितें आसता ते लोक बोव मारताले. आनी राहुल गांधी जे सांगताले ते खऱ्यो गोश्टी आसा ह्यो, योगेंद्र यादव सांगताले ते खऱ्यो गोश्टी आसा. पूण लोक खूब फावटी चिंतपाच्या आनी आयकुपाच्या मनस्थितीनूच ना. एक वेगळे तरेचे तेंचेर एक जादू म्हणटू एक भ्रम पैदा केल्लो आसा. आनी हांव सुद्दां खूब जाणां कडेन आर्ग्युमेंट करता, खूब चालूच आसता. हांव जाणा हो मनीस म्हाज्या आयकुपाच ना, पूण वी आर ट्रायींग अवर बेस्ट. आज लोकांक सत्य कितें तें कशें वळखोवपाचें हें इम्पॉर्टंट आसा. आनी लोकांक हे मिडिया, सोशल मिडिया आनी आज परत AIचो वापर करून सत्याचो सारको असो एक वाट लावन सत्यानाश जाला. आनी कितें दाखयतात, तुका कितें दाखयता, ती मिडिया तर अशी जाल्या की जे कितें दाखोवपाचें आसता तें दाखयनात. भलत्योच गोश्टी कंप्लीट हें जाल्या. म्हणजे हांव तुमकां म्हणना, बट ही जी नॅशनल मिडिया आसा, जी गोदी मिडिया म्हणटा पळय, तांकां हांव हें म्हणटा गोश्टी. आनी ताजे वयल्यान एक लोकशाही खंय तरी आज हेजेर पडल्या. इट्स ऑन कितें म्हणटा ते बेडार. जशें हेल्थ हॉस्पिटलांत एक बेड आसता ताजेर आसा. ताका आतां ऑक्सिजन दिवप, ताका बाकीचो लायफ सपोर्ट दिवप ही लोकांची जबाबदारी आसा. आनी कठीण परिस्थिती आसा. म्हणजे हांव फक्त गोंयचे विचार करता, एक आख्ख्या भारताचो जर विचार करीत आनी जागतीक हेजे वयल्यान जर विचार करीत जाल्यार आज आमची लोकशाही जी आसा गोंय भारताची, ती एका वेगळ्या डेंजरस अशा टर्नाचेर आसा. आनी त्या वेळार म्हाका दिसता मतदारांनी, आमच्या भारतीयांनी एकठांय रावपाक जाय, सुजाण रावपाक जाय आनी फोर्स करपाक जाय पॉलिटिकल पार्ट्याकूय बी एकठांय या. ना जर तुमी जर पार्टी सुद्दां एक जायना, एटलिस्ट तुमी बरोबर बरे भाशेन कंटेस्ट करा. हो राज्य तुका सोड, हो राज्य ताका सोड, अशें कितें तरी करचें पडटलें. नाजाल्यार फुडें आनी कांयच करपाक मागीर हें नासता. म्हणजे हांव निर्वाणीचेच उलयना. आमी खूब स्ट्रॉंग आसा. भारतांत लोकशाही ही भितर रुजल्या, कोणूच ती अशी हें करपाक शकपाना. पूण सद्या जी परिस्थिती पळयत आनी आमचेच लोक फाटले येतात, तितून जो कम्युनल डिवायड आसा आनी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसात तेजेर जे जाता अशें कमजोर अशा घटकाचेर, दीज आर लायक. आनी ताका जे सरकारी आनी जे निवडून दिले लोक जे फाटबळ दितात न्ही, ते खूब वायट आसा. आनी हळू हळू हें गोंयांतूय जावपाक. आतां गोंयांत तुवें फाटल्यान कितें कितें इश्यू जाले, कोण कोण येता हांगा कितें कितें उलोवन येता. हे लोकांची लायकी कितें आसा तें उलोवपाची. कोणाचे तरी हांगा जे आमकां जे मनशांक पूज्य मानता, जेंकां लोक मानतात, त्या लोकांचेर येवन हे भायले लोक, आतां आरजीची लँग्वेज यूज करिना, पूण हे जे एक्सपर्ट म्हणटात, जे सेम म्हणजे जशें आरजी हेट्रेड तयार करता लोकांची, तशेंच हे लोक लोकांच्या मनान हेट्रेड करता तयार. आनी ती हेट्रेड भाशणांतल्यान मागीर ते लोक स्कुलान मागीर आपल्या भुरग्यांक तूं त्या फेस्ताक वचनाका, तुमी त्या फेस्ताक तुमी वचपाक जायना, वा तुमी त्या जात्रेक वचपाक जाय. ह्यो गोश्टी जर अश्यो जावपाक लागल्यो जाल्यार गोंयची जी कम्युनल हार्मोनी आसा ती नश्ट जातली. आनी हळू हळू गोंयचेरूय हो अटॅक जाला. आनी ताका लागून हे जे वयल्यान जे कितें अरिश्ट येता, ते जे एक राष्ट्रीय प्रवाह म्हणटा पळय तो गोंयांत, तितून तो प्रवाह म्हणजे ते गटाराचो तो प्रवाह आसा, घाण ते, तितून म्हाका दिसता आमी गोंयकारांनी पडपा जायना. गोंयचे लोक खूब हुशार आसा त्या मानान आनी समंजस आसा. मिडियाय बरी आसा. ज्या तरेन मिडियान हे फाटले दिसांनी हे विशय हँडल केले आमचे गोंयचे मिडियान, तांची तारीफ करपाची. पूण म्हाका दिसता कठीण काळ आसा. आर्थीक, सामाजीक, राजकीय, कल्चरल सगळे कडेन तोडफोड आनी शैक्षणीक सगळे कडेन तोडफोड आनी इन्क्लुडींग ही जी तुमची नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी, ह्यो सगळ्यो गोश्टी मारक. म्हणजे तातूंतल्यान जे वायट कितें आसा न्हू तितलेंच केला. बरे गोश्टी तितूंतल्यान कांय साध्य जावना वा जावपाक दिनात. कित्याक हो एजेंडा जो फाटलो आसा न्ही तो वेगळो आसा. आनी तो एजेंडा लोकांक पयलीं कळपाक जाय. एखादो आरजी बी त्याच एजेंडाचो भाग आसतलो, तांकांय कोण तरी नाचयत आसतले कटपुतळी करून, हें तुमी करा, तुमी अशें करा रे, हें करा, हेका मागीर फाल्यां तुका हांगा एक कॅन्डिडेट दवरुया, हेका उडोवया, ताका उडोवया. ह्यो गोश्टी जातात न्ही. आतां आमी बाकी कडेन हे पळयलें, कोणाक उडोवपाक कितें केलें, खंयच्या पार्टीक उडोवपाक कोणाक दवरलें, हें चलता. आनी
ह्या बारकेल्या असल्या पार्टीचो जांकां स्वताचे काय हें ना तांचो उपयोग मागीर असोच जातलो आनी परत ज्यो इस्टॅब्लीश पार्टी आसा त्योच वाडटल्यो. म्हणजे हांव तुका हे खूब विस्तारान तरी आमी उलयले पूण तितूनय आनीक डिटेलान वचपा जाता पूण समजोवपाची गोश्ट म्हाका लोकांनी समजोवपा जाय आनी खंय तरी एक दीस रावन एक 5 मिनटां तरी विचार करपाक. लोक धेरेल्यात, लोक विचार करिना. बरें कितें सांगत, बरें म्हणजे म्हाजे दृश्टीन जें कितें बरें आसा तें तुमी आयकून तुमी तें बरें अशें म्हणपाक जायना पूण तुमचे विचार करपाक जाय. ना तुजे विचाराचे हांव सहमत ना अशें म्हटलें आय एक्सेप्ट पूण तें कित्याक लागून कशें हें एग्जाम्पला सकट सांगपा जाय लोकांक. हें आमकां तुजें आवडना, तूं हें करूं नाका, तूं हेजेर उलोवं नाका, ताजेर उलोवं नाका अशें सांगपा जाय न्ही. प्रत्येकाक अधिकार आसा लोकशायेन आनी तो अधिकार आमी प्रिजर्व करचो अशें म्हाका तरी दिसता. ही इलेक्शनां येतलीं वयतलीं, पार्ट्यो येतल्यो वयतल्यो, सगळें जातलें. भारत हो आमचो एकठांय उरपा जाय, एक बरो पावरफूल बुद्धिमान देश जावपा जाय जाल्यार ह्यो गोश्टी जावपाची गरज आसा आनी फ्युचर जनरेशनाचे ते हातीन आसा.